आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। IITन देशाचे उदरगतीन म्हत्वाचें योगदान दिलां आनी अभियंते हे आधुनीक भारताचे शिल्पकार आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल म्हळें। इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी गोंय हांणी काल आयतारा फोंड्या राजीव गांधी कला मंदिरान 6वो दिक्षांत सुवाळो आयोजीत केल्लो। ह्या कार्यावळीन गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत खास निमंत्रीत हाजीर आशिल्ले। मुखार उलयतना तांणी सांगलें, भारत 2047 मेरेन विकसीत देश जातलो आनी 2037 मेरेन गोंय विकसीत गोंय जावपाचे वाटेर आसा। गोंय सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी IIT गोंय सध्या फार्मागुडयेवेल्या गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या परिसरांतल्यान तात्पुरतो वावुरता। गोंय सरकार IIT गोंय खातीर वेगळो कॅम्पसा खातीर सुवात दिवपाचो यत्न करता अशें तांणी मुखार सांगलें। 10 साल बाद 20 साल बाद भी आपका गेट टुगेदर इसी गोवा में हो, जो गोवा बीइंग अ टूरिस्टिक स्टेट आपको तो हमेशा के लिए याद रहेंगे और जब भी कोई बात आई तो गोवा के बारे में आप जरूर अच्छे ही कहेंगे और डेफिनेटली व्हेनेवर यू गेट द अपॉर्चुनिटी यू विल डू समथिंग फॉर द स्टेट। वंस अगेन कांग्रेचुलेशंस फॉर ऑल ऑफ यू एंड बेस्ट ऑफ लक यू फॉर फ्यूचर लाइफ। थैंक यू वेरी मच। स्टार्टअपांतल्यान नोकरी घेवचे परस नोकरी दिवपी जावचें अशें तांणी IIT अभियंत्यांक आवाहन केलें। तशेंच IIT गोंयांतल्यान पदवी मेळयल्ल्या दरेका विद्यार्थ्याक गोंय राज्याच्या उदरगती खातीर यत्न करचे आनी पयलीं देश हे भावनेन वावुरचे आनी भारताचे उदरगती खातीर यत्न करचे अशें आवाहन तांणी केलें। केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हे कार्यावळीक व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान मुखेल सोयरेन हाजीर आशिल्ले। ह्या कार्यक्रमान BTech, MTech आनी PhD अभ्यासक्रम पुराय केल्ल्या 174 पदवीधर विद्यार्थ्यांक पदवी भेटयल्यो। दायज धोरणान जीं घरां दायज घरां अधिसुचीत जाल्यांत तांची जतनाय करपा खातीर धन्यांक अर्थीक मजत दिवपाची तजवीज करपी येवजण रोखडीच तयार जातली। पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी ही म्हायती दिली। तज्ञांच्या सल्ल्यान सरकारान दायज धोरण तयार केलां। गोंयचीं दायज थळां, दायज घरां, पारंपारीक वेवसाय हांची सूची जाहीर केल्या। ह्या धोरणाचो पर्यटना खातीर लेगीत लाव जातलो। हे धोरण चालीक लावपा खातीर सरकार तरेकवार येवजण्यो तयार करतले। जे कायदे आसात तांचो अभ्यास करतले। धोरण चालीक लावपाक कायदे पुरक नाशिल्ले जाल्यार कायद्यान दुरुस्त्यो जातल्यो। धोरणांत 122 दायज घरां जाहीर केल्यान ह्या घरांची दुरुस्ती तशेंच नूतनीकरणा खातीर येवजण तयार जातली। नूतनीकरणाचो कांय वांटो सरकार घेतले जाल्यार कांय वांटो धन्यांक घेवचो पडटलो। येवजणेचो मसुदो पयलीं तयार जातलो। सुचोवण्यो घेतले उपरांत येवजण निश्चित जातली अशी म्हायती फळदेसाय हांणी दिली। रायबंदरा चोडण मार्गार रो फेरीचे आज उक्तावण जावन ती प्रवाशां खातीर उक्ती जातली। एका फेरीपोटीन 15 मोटारी, 40 स्कुटरी आनी 100 प्रवाशांक घेवन वचपाची तांक आसा। प्रवाशांक 12 मिण्टां परस चड वेळ वाट पळोवची पडची ना अशें न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें। रायबंदरा चोडण मार्गार द्वारका आनी गंगोत्री ह्यो 2 रो फेरी धांवतल्यो। बाणावले वाठारांतल्या पारंपारीक नुस्तेकारांनी शेनवारा दर्याची आनी बोटींची पुजा केले उपरांत काल आयतारा दर्यान बोटी सोडून रापण उडोवन नव्या नुस्तेमारी हंगामाची सुरवात केली। काल कोलवा दर्यावेळेचेर थळाव्या रापणकारांक व्हड प्रमाणांत नुस्तें मेळ्ळें। काल सुरू केल्ल्या पयल्याच दिसा रापणकारांक वेगवेगळ्या तरांचें नुस्तें व्हड प्रमाणांत मेळ्ळें। ताका लागून नुस्तेकारांनी खोस परगटायली। बाणावले दर्यादेगे नुस्तेकारांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 1 ऑगस्टाक नुस्तेमारी बंदी काडल्या उपरांत हवामानाचो अदमास घेवनूच बोटी खोल दर्यान सोडटले। फोंड्या टेबल टेनिस स्पोर्ट्स क्लबच्या अखिल गोवा प्रमुख मानांकन टेबल टेनिस सर्तीन 19 वर्सां पिराये सकयल्या चल्यांच्या एकोड्या गटान अव्वल मानांकीत एरन फारियास आनी द्वितीय मानांकीत चंदन कारे हांच्या मजगतीं जाल्यार चलयांच्या एकोडी गटान इशिता कुलासो आनी निजा कामत हांच्या मदीं विजेतेपदा खातीर लडत जातली। ही सर्त फोंड्या क्रीडा संकुलांत सुरू आसा। सध्या गोंयांत पावसाचो नेट उणो जाला पूण अदीमदीं वत आनी पावस पडपाची नोंद सुरू आसा। गोंयांत 1 जून ते 11 जुलय ह्या काळांत सरासरी 50.93 इंच पावसाची नोंद जाल्या। संबंदीत काळांत राज्यांतल्या 14 केंद्रांतल्यान 6 केंद्रांनी सरासरी 50 इंच पावस पुराय केला। आतां मेरेन सगळ्यांत चड 57.90 इंच पावस दारबांदोड्या वाठारांत नोंद जाला।
फुडल्या 5 दिसान राज्यात चडांत चड तापमान 31°C उण्यांत उणें तापमान 25°C मदीं आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.